दुश्काळांत तेरावो म्हयनो अशी एक म्हणणी आसा. आतां कोणूय म्हणटलो पावसाळो निकतोच सुरू जाता, येन्ना दुश्काळाची आनी तेराव्या म्हयन्याची खबर कित्याक आयली? हो दुश्काळ वेगळो, संकश्टांचो हुंवार आयिल्लो आसा आनी अशे परिस्थितींत आनीक एका संकश्टाची तातूंत भर पडटा, तेन्ना तो तेरावो म्हयनो जाता. आनी अशे परिस्थितींत दुश्काळांत तेरावो म्हयनो हे म्हणणेचो वापर जाता. अशी परिस्थिती आयल्या, गोंयच्या सरकारांत दुडवांचे मोठे संकश्ट आसा आनी फाटलो कितलोसो तेप ते चालू आसा आनी आमी रिणाच्या सांपड्यांत सांपडत काय कितें अशें भय खूब जाणांक दिसता. म्हणटकीर ह्या संकश्टांत आतां आनीक एक संकश्टाची भर पडल्या. आनी हें संकश्ट अशें की दुडू हातांत उणो आसतना आनीक एक बंदखण, आनीक एक जेल गोंयांत बांदपाची गरज उप्रासल्या. बंदखण कित्याक? एक बंदखण आसा न्हय, गोंयांतली सेंट्रल बंदखण एकूच बंदखण ती कोलवाळे आसा, पूण चिन्न पळयल्यार ती बंदखण आतां पावची ना. देखून आनीक एक बंदखण बांदपाची गरज उप्रासतली हें संकश्ट, आनी ती बांदपा खातीर पयशे लागतले. प्रश्न येता तो असो की नवी बंदखण कित्याक? आतां लोक जाणा की गोंयांत जमनीच्या संबंदान तरेकतरांच्यो भानगडी, तरेकतरांची चिकानां आनी तरेकतरांचे घोटाळे जायत आसात. हें नवें न्ही, खूब वर्सां हें चल्लां. पयलीं प्रमाण थोडें आशिल्लें, मागीर वाडलें आनी आतां तें अती जालां, हातां भायर गेलां. आनी हें उक्तें जातकच आतां सरकाराचे दोळे उगडल्यात. तांणी SIT म्हळ्यार स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम नेमल्या असले कांय प्रकरणांचो सोद घेवपाक, आनी तो सोद घेवन जे तें करपाक जबाबदार आसात तांचेर कारवाय करपाक. पूण हें एकाच तरेचें प्रकरण म्हळ्यार चिकानां करून वा भानगडी करून वा नकली डॉक्युमेंट करून जाणी जग जमनी विकल्यात, तींच हीं प्रकरणां. आतां हातूंत सरकार पसून दोळे मुखार दवरता की सरकारी अधिकारी आनी कर्मचारी हांचोय हात आसूं येता. देखून ह्या भ्रश्टाचार प्रकरणांत किंवां ह्या गुन्यांवाच्या प्रकरणांत जे कोण बंदखणींत वचपाचे तातूंत भितर जाणी भानगड केल्या, नकली डॉक्युमेंट केल्यात ते तर आसातच, पूण जाणी हे डॉक्युमेंट रजिस्टर केल्यात वा दुसरे तरेचें काम केलां त्या संबंदान ते सरकारी अधिकारी आनी सरकारी कर्मचारी हेयी बी गुन्यांवांत घुस्पून पडपाची शक्यताय आसा. म्हणटकच लोक वाडटलो बंदखणींत वचपाचो? आसा तो थोडो न्हय, खुबसो आसा थंय. पूण ह्या आनी हीं थोडीं प्रकरणां नात, आनी हीं प्रकरणां एकाच तालुक्यांतलीं आज उक्तीं जाल्यात तीं, आनी तींच कितलीं तरी दिसां वयर आसा म्हणटात. एकाच तालुक्यांत गोंयचे आमचे 12 तालुके, 12 तालुक्यांनी सोद घेतलो जाल्यार घडये सगळे तालुक्यांनी मेळची नात, पूण थोडे तरी तालुक्यांनी आनीक मेळटली. म्हणजे हो आंकडो 30-35 उरचो ना, हो आंकडो 100-200 बसून वचूं येता, जातूंत भानगडी करपी लोक आसात आनी तांकां आदार करपी सरकारी यंत्रणेंतले लोक आसात. थोडे लोकांक उगडास आसतलो, असले एक प्रकरण हाचे आदीं साश्टींत घडिल्लें आनी मडगांवच्या सब रजिस्ट्राराच्या ऑफिसांतल्या
एका दस्तावेजांतल्यान एक पान काढून त्या जाग्यार दुसरें पान घाल्ल्याची खबर उक्ती जाल्ली आसा. घडये तें प्रकरण कोर्टांतय गेल्लें आसत, म्हाका आज सारको उगडास जायना. म्हणजे हें करपी मनीस आयलो, ताका तें करूंक दिवपी मनीस आयलो, आनी जे सब रजिस्ट्राच्या ऑफिसांत त्या संबंदान काम करपी कर्मचारी आसात तांचोय संबंद आयलो. पूण त्या संबंदी कितें घडलां आनी आयची परिस्थिती कितें आसा म्हाका उगडास जायना. सांगपाचो हेतू इतलोच की हें फकत बार्देसा पुरतें प्रकरण न्हय, हें हेर तालुक्यांनीय घडटा आसूंक जाय, आनी ते खातीर हो आंकडो आनी खूब वाडपाची शक्यताय आसा. दुसरें, हें प्रकरण नकली दुकुमेंत तयार करून जमिनी विकपाचे. जमनी संबंदान आनीक एक प्रकरण आसा, तें जमनीची रुपांतरां कायदे मोडून करपाची. एक शेत आसा, शेत पडंग पडिल्लें आसा, ओ दवरिल्लें आसा, असलीं खूब शेतां आसात गोंयांत आमच्या. तें हळूच एक मनीस येवन रातयांत भरून काडटा आनी मागीर तो सरकारी यंत्रणेक मॅनेज करून ताजें रुपांतर करून घेता आनी त्या शेतांत मागीर कारखानोय उबो जावं येता, त्या शेतांत मागीर एक मोठी बिल्डींगय उबी जावं येता, त्या शेतांत मागीर कितेंय जावं येता. अशीं प्रकरणां घडिल्लीं आसात. घडलां इतलेंच की तांचो सोद जावंक ना, आनीक जे गुन्यांवकार आसात तांकां ख्यास्त जावंक ना. म्हणल्यार आतां जर सरकारान बार्देसांत हें सुरू केलां जाल्यार म्हजे नदरेन दरेका तालुक्या खातीर एक एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम करपाची गरज आसा, कारण हीं प्रकरणां कितलेश्या कडेन पाविल्लीं आसात. आनीक सद्या जी एसआयटी आसा ती फक्त ती जमीन विकिल्ल्याची प्रकरणां पळयता, पूण जमनीचें हें जें बेकायदेशीर रुपांतर जालां, जी जमीन शेतकामताची ती शेतकामताची जमीन दुसऱ्या कामां खातीर वापरपाची जी प्रकरणां जाल्यात तांचोय सोद घेवपाची गरज आसा. थंय कायदो मोडला आनी देखून जे कायदो मोडपाक जापसालदार आसात वा जाणीं तांकां आदार केला तांचेरूय कारवाय जावपाची गरज आसा. आनी तशी जर जाली जाल्यार आनी कितलोसो लोक बनगणीत पावतलो, भ्रश्टाचारा खातीर, फोर्जरी खातीर वा दुसरी गुन्यांवा खातीर. हीं दोन प्रकरणां जालीं, पूण इतल्यान प्रस्न सुटना. आनीकय आसात. आमच्या गोंयांत पर्यटन उद्योग आशिल्ल्यान आनी व्यसनां आशिल्ल्यान गुन्यांवकारी वाडिल्ली आसा, तरेकतरांची गुन्यांवकारी. तातूंतली एक मसाज पार्लर. मसाज पार्लराचें हांव नांव कित्याक घेतां, तसलींय प्रकरणां हालींच कितलींशीं सांपडल्यांत. तीं हालींच नवीं तयार जाल्यांत अशांतली गजाल न्हय, तीं खूब वर्सां चलतात. सरकारान चलूंक दिल्यांत, तीं आडावंक नात, तांचेर कारवाय जावंक ना. पूण आतां जर कारवाय जाता जाल्यार ती बरी गजाल. पूण हे कारवायेंतल्यान मसाज पार्लर चलोवपी जे आसात, पयली म्हणजे ते कायदो मोडून चलता, दुसरी गजाल हे मसाज पार्लर खरें मसाज पार्लर न्हय, हीं शिंदळकेचीं केंद्रां. म्हणटा हांगा शिंदळकी चलता तोय गुन्यांव घडटा. देखून हे गुन्यांवा खातीर जे जापसालदार आसात, जे गुन्यांवकार आसात, तांकांय जर धरले जाल्यार तेवूय बी पनखणींत पावतले. म्हणटा बनखणींतल्या लोकांचो आंकडो अशे रितीन वाडत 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 वतलो. इतल्यानूय प्रश्न सुटना. आनीकय भानगडी जाल्ल्यो आसात. काल भानगड जाली ती विसरया, आयचीच भानगड पळोवया अशें करून उपयोग ना. कालचे भानगडी कडेन आडनदर जाली म्हणून आयची भानगड जावंक पावली, आनी आयचे भानगडी कडेन आडनदर जायत जाल्यार फाल्यांची आनीक एक भानगड जातली.
देखून कालचे भानगडीचोय शोध घेऊक जाय. आयचे गोंयांत गुन्यांवकारी खूब वाडिल्ले आसा. दिसपट्टे पेपर वाचतना ते सामके नदरेंत भरता. चड मोठे गुन्यांव नदरेंत भरतात ते खून आनी बायलांचेर जाल्ल्यो आगळेको. बाकीचे चोरी मारामारी हें आसाच, तेय गुन्यांवच, पूण ते बारीक. पूण मोठे मोठे गुन्यांव जावंक लागल्यात जे खुनाचे आनी जे बायलांचेर आगळेको जातात, इवन सान ल्हान भुरग्यांचेर आगळेको जाता. हें चलूंक दिवंक जायना. आनी हें चलूंक दिवंक जायना जाल्यार जाणी त्यो आगळेको केल्यात, जाणी ते गुन्यांव केल्यात, त्या गुन्यांवकारांक बंदखणींत धाडूंकच जाय. तरच तांकां भंय पडटलो, नाजाल्यार हें भंय उरचें ना. अकस्मात एका गांवांत चार पांच दुकानां एक टोळी येवन फोडटा. ती टोळी मेळत ना केन्ना. म्हणटकच परत केन्नाय तरी येवन हें काम दुसऱ्याक गांवांत करपाक तांकां मेकळीक उरता. पूण असलेय गुन्यांवकार आसात जे ते बंदखणींत पावतले. मागीर आनी एक प्रकरण आसा ते अपघातांचे, मार्गार जातात त्या वाहनांचे अपघातांचे. हेय हालीं तेंपाक खूब वाडल्यात. आं समजूं येता, कोणाय कडल्यान एक चूक जाता किंवा वाहन फेल जाता, पूण सदांच तशें घडना. मस्तेन गाडयो चलयल्ल्याचीं प्रकरणां दिश्टी पडटात. आनी मस्तेन जर कोणी गाडी चलयता जाल्यार तें केवळ रॅश एंड नेग्लिजंट ड्रायवींग जायना. रॅश एंड नेग्लिजंट ड्रायवींग हें बेलेबल ऑफेन्स, पुलिसाच्यांनी बेल दिवं येता. आनी ताका लागून मोटारी पोंदा दोग तीग जाण मेले तरी त्या मनशाक सकाळीं मेले जाल्यार सांजवेळा बेल पुलीस दिवंक शकतात. पूण कांय अपघात अशे घडटात की ज्या जाग्यार ते केवळ रॅश एंड नेग्लिजंट ड्रायवींग म्हणून जावचें ना. ती मस्ती, ते मुद्दम ती परिस्थिती हाडपा खातीर केल्ली मस्ती. कोणूय उठ्ठा आनी तरणाटेपणाचें मदान म्हणया वा बेपरवायेन, कोणाची पर्वा ना म्हाका, अशें बेपरवायेन जेन्ना एक गाडी खूब वेगान खूब गतीन चलयता गर्देंतल्यान, कशा कशी चलयता, एकल्याक मुखता, दुसऱ्याक आपटिता, तिसऱ्याक मारता आनी मागीर कितलेश्या लोकांक मारता, जाल्यार हें केवळ रॅश एंड नेग्लिजंट ड्रायवींग न्ही, हो मोठो गुन्यांव मानूंक जाय. आनी हो मोठ्या मोठो गुन्यांव मानलो जाल्यार असले लोक बंदखणींत पावूंक जाय. हालींचीच गजाल, बार्देसांतले एक वेळेर गाडी पावली. गाडी भोंवडावपाक वेळ वापरूंक लागले. गाडी भोंवता भोंवता उदकांत पावली आनी फोणकुलांत पडून मुंगडली. ती मुंगडली आनी ती काडपाक जो बोवाळ जालो ताका लागून ती खबर जाली. आनी मागीर ती खबर इलॅक्ट्रॉनीक मिडियाचेर आयली आनी प्रिंट मिडियाचेरूय आयली, सगळ्या लोकांक कळ्ळी. जर मोटार मुंगरूंक नाशिल्ली जाल्यार घडये ही खबर जावची नाशिल्ली. आनी तें करतल्याक तें पचतलें आशिल्लें. आतां हो केदो मोठो गुन्यांव. एक म्हणजे वेळो जर आमच्यो सेफ आसतल्यो आनी पर्यटक जर थंय येतले जाल्यार असलें घडूंक दिवपाक जायना. घडलें जाल्यार त्या मनशाक जाता तितली कडक शिक्षा ख्यास्त दिवपाची गरज आसा. आनीक बंदखणींत धाडपाची गरज आसा, तरच दुसरे मनशाक भंय पडटलें. पूण अजाप दिसता म्हाका की ज्या गोंयांत वेळो म्हत्वाच्यो आशिल्ल्यान पर्यटक येतात, खुबशे आमच्या देशांतले तरी पर्यटक आमचो दर्या देग आनी वेळो पळोवपाक येता, तांकां सुरक्षा ना. कोणूय सट करून वेळेचेर गाडी कशी घेवन येवंक शकता, कसलीच वेवस्था केल्ली ना गाडी आडावपाची. वेळेर कांय गाडी व्हरपाची नासता, मनशांनीच वचपाचें आसता. मागीर ही गाडी वेळेर पावली कशी, सगळीं दारां उक्तीं, सगळीं जनेलां उक्तीं,
अशें दवरून पर्यटकांक सुरक्षा कशी दितले. आनी जर पर्यटकांक दिसलें की आमी हांगा सेफ नात, आमी हांगा सुरक्षीत नात, तर पर्यटक येतले कित्याक गोंयांत, येतले कशें गोंयांत. ही दुसरी बाजू, हाजो परिणाम आर्थीक परिस्थितीचेर जातलो. पूण मुखेल म्हणजे गुन्यांव आनी गुन्यांवकाराक ख्यास्त जावपाची गरज. म्हणजे अशे तरेची बेपरवाय, अशे तरेची मस्ती ही जर चालूच उरली जाल्यार जे गुन्यांवकार आसात आनी तपास यंत्रणा आमची जर सारकी चल्ली जाल्यार हे गुन्यांवकार सापडटले, तांकां ख्यास्त जातली आनी ख्यास्त जातकच तांकां बंदखणींत धाडचे पडटले. कोलवाळची बंदखण पावची ना. अखेर कोलवाळचे बंदखणीकय म्हणून एक मर्यादा आसा, कितले लोक थंय दवरूंक जायत म्हणटा ते. म्हणटा दुसरी बंदखण बांदची पडटली. तशी परिस्थिती आज गोंयांत आसा. तपास किंवा चौकशी ही फकत एका प्रकरणाची जावंक उपकारना. तपास वा चौकशी फकत एका तालुक्यांत जावन उपकारची ना. तपास आणि चौकशी सगळे कडेन जावंक जाय, सगळ्या प्रकरणाची जावंक जाय, सगळे गुन्यांवकारांक धरूंक जाय आणि सगळे गुन्यांवकार ख्यास्त जावन बंदखणींत पावंक जाय. हे खातीर एक कोलवाळची बंदखण पावची ना. सरकारान खिणभर राजभवन फाल्यांचेर उडयल्यार जाता, पूण आयची गरज, कारण हो दुष्काळांतलो 13वो म्हयनो, गोंय कितलेशाच संकश्टांतल्यान वता, तातूंत हें आनीक एक संकश्ट जें सहजपणान टाळूं येतालें. पूण भ्रश्टाचार इतलो मातला आनी तो भ्रश्टाचार सगळे कडेन पातळ्ळा, सगळ्या लेवलांचेर पातळ्ळा. सरकार अधिकारी आनी कर्मचारी हांची नांवां म्हणजे अशीं नांवां घेता, अधिकारी कर्मचारी म्हणून. कोण जाणा खंयच्याय एका प्रकरणांत तांच्याय परस वरिश्ट आशिल्लो मनीस घुसपल्लो आसूं येता. कोणाच्यान सांगूं येता ना म्हणून कोणाच्यान खात्रीन सांगूं येता. कारण खुबश्यो गजाली आसतात ज्यो अधिकाऱ्यांक फोनार सांगतात आनी भिवकरो अधिकारी आसता तो ना म्हाका बरोवन दी म्हणू शकना. आनी ह्यो तोंडान किंवा फोनार सांगिल्ल्यो गजाली तो करून वता आनी ताका लागून असले गुन्यांव घडटात. म्हणटकच दुष्काळांतलो 13वो म्हयनो तो हो की आसा त्या संकश्टां मदीं गुन्यांवकारी वाडपाचें संकश्ट वाडलां, गुन्यांवकार वाडपाचें संकश्ट वाडलां. गोंय म्हणटा तें कशेय रितीन बेपरवायेन बुड्डून खावपाचो जागो असो एक समज कांय गुन्यांवकारांनी करून घेतला आनी ताका लागून ह्या गुन्यांवकारींतल्यान गुन्यांवकारांचें फावंक लागलां. तें आडायतलो जाल्यार ख्यास्त जावन तें बंदखणींत पावंक जाय आनी हे खातीर आनीक एक बंदखण जाय. आज हांगा थांबता. प्रुडंट मिडिया वयली ब्रह्मास्त्र ही कार्यावळ तुमी दर सोमाराक 8:30 वरांचेर पळयतात आनी आयकतात. तुमकां जें दिसता तें आयकून वा पळोवन ती तुमची प्रतिक्रिया अवश्य कळोवची, ताजी खूब मदत जाता. नमस्कार.